हंडी कुरीस मिलाग्रींचं शेणी इथे भायर आहे आम्ही होम घेवपा येते. हाय, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. कशें आहाय सगळीं? हांव आज बरें. होम घेवपा वयताय मातशें सांजचें. एकाच कामा सावन बेगीन आपयलो मातशें या म्हणे गेलें नाय म्हूण आनी बाय मातशें ल्हान आसतना येयलोलें आनी गेलीं बरी गेलीं. गाडयेन व्हेलो ना एकला गाडयेन गेलो न्ही एक जाग्यार ट्रॅफिक जाता. हांवें बिश्टी एकू अम्ब्रेला हातीन घेयली कित्याक पावसूय आसना न्ही आनी लायन बा कांय आसना. लायन आमी भितर सरलीं आनी चोय लायन ना. लायन मागीर जाल्या हेच्या मुखार लायन जाल्या आनी मोदें पावस येयलो अम्ब्रेला घेवन रावपा पडलें. आनी थोड्यांनी कितें केलें तें नोको भुरग्यां म्हूण भुरगीं आसा तीं मुखार वयताय न्हू तेंच्या बारारी दुसरो लोक गेलो. तेंक कोडे खबर ना कितें तें दुसरो लोक झूप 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 करून आपूण वयता कोण भुरगीं नाय तीं. आनी आमी थिंगा उरलीं. आमी 7 पयलें पावलोलीं. 8:30 म्हळ्यार आमगे होम घेवन जालां. आनी 8:30 मागीर थिंगसान आमको चलोन भायर सरता म्हळ्यार 9-10 जालीं. हेको मातशें विचारलें तो म्हणटा प्रॉब्लेम ना व्हिडियो काड हिंगूम. मागीर आमी थिंगसान चोय येता हिंगनू तेंक खावपा दिताय आनी मागीर हिंगलो खाता. मीस घेवन जालें म्हणटी खावपा दिताय. आनी मागीर हिंग मातशें येयलीं. मातशें फेरयान गेलीं. एक क्लीप म्हणजे चडशें क्लिपू घेवपाचें आनी लड्डू काड्डी ह्यो तेसोली. आनी हिंगा सावन मागीर 9:15 पूण लायन कितली मुखार आहली सारकी लायन मुखार. आनी तो लोक फाटल्यान उरलो तो लोक घोडये 12 बी येयलो आसतलो कित्याक लायन सारकीच चड आहली. चड ट्रॅफीक आनी कार सारक्यो हे आहल्यो. जोणेक लागे भावार्थ सारको भावार्थान मागलो मेळटाच. मागीर इथं येयलीं. इथे आमच्या पावलें आमी 9:20 घरा कडेन. नानू यो हाय म्हणपा यो सारकी गर्दी आहली. सामकी चड गर्दी. आमी बेश्टी मातशें शॉपिंग हें करून गेलीं आनी गर्दी न्हू आमी गाडो व्हरोना कार व्हरोना. कार येयलो जाल्यार आनी आमी बेगीन येनाहलीं. सारकी कार लायन आहलोली. ट्रॅफीक सामकें चड आहलें. तुवें चेंज केलें शेणी रोकडाय न्हू चेंज केलें ड्रेस घालन वचपा आहलोलें. हो म्हणपा लागलो सांजेसा ड्रेस घायनाका म्हणपा लागलो एकलो. सगळीं इनफॉर्मल येता न्हू एक्सा न्हू आनी तें आमगे हें न्हू चेंज केलें तें आनी आपल्यागे कांय दाखयना. ओके बाय. टेक केअर. गॉड ब्लेस यू ऑल. मोग आसूं. म्हाका लायक करें, सबस्क्रायब करें, कमेंट मारें. ओके मागीर मेळया नेक्स्ट व्लॉगान. ओके.